इंजिनियरींग कॉलेजीचो टर्म सोंपून दुसरो टर्म जो सुरवात जाता म्हळ्यार समर वेकेशन. इंजिनियरींग गोंयचे इंजिनियरींग कॉलेजीक फकत 2 दिसांचो समर वेकेशन मेळटा एज कम्पेर्ड टू 2 म्हयने इन द रेस्ट ऑफ द कंट्री. हें तांचे पेरंट्सान म्हाका सांगलां. आतां हें जर खरें आसा जाल्यार हो भरमसाट स्ट्रेस भुरग्याक दिवपाचें एक कारण आसूंक शकता आनी ताजे मागीर रिजल्टंटली जे आमी आत्महत्या इंजिनियरींग कॉलेजीचे भुरगे करतात हें कारण हाजें आसूंक शकता. कित्याक असलो स्ट्रेस दीस इज लायक हार्ड लेबर. आमी जेन्ना जेलान घालतात एक मनशाक तेन्ना ताका हार्ड लेबर म्हणून पडटा. तो हार्ड लेबर जालो मरे हो. 2 दीस जर सुटी जाल्यार एक प्रोफेशनल एज्युकेशन घेवपी मनशाक ताका वर्क लायफ बॅलन्स म्हणटा ती केन्ना मेळपाची, तर सुटी केन्ना मेळपाची. सुटी जर भुरग्याक ना जाल्यार भुरगो काम करतलो कसो. इट इज अ ह्यूज स्ट्रेस आनी हें सारकें न्ही. म्हणून हांवें माननीय मुखेलमंत्र्याक फोन मारलो. ताका सांगलां हांवें की ताका हांव ऑफिशियल रिप्रेझेंटेशन दितां, पेरंट्सूय ताका दितलीं आनी ताणें इमिजिएट मॅटर कॉल अप करचें म्हणून. कित्याक तें कितें तें न्यू NEP म्हणून NEP म्हणून भुरग्यांचेर जाय तो लोड घालप न्ही. दीस इज इनह्युमन आनी इट कॅनॉट बी अलावड. आनी तो म्हणटा आपूण एग्जामीन करता म्हणून. PPP मॉडेलाचेर गव्हर्मेंट बस स्टँड करपाक सोदता फातोर्डेचेर. ना, फातोर्डा PPP मॉडेलाचेर करून दिवचेच ना. इज नो क्वेश्चन. गव्हर्मेंटान आमकां दाखोवंक ना मॉडल. तें एक स्कॅम आनी आमी फातोर्डा PPP मॉडेलाचेर बस स्टँड करून दिवचे ना. आनी कोणूय करूंक गेलो जाल्यार ताका आमी सारको मुळांतल्यान उखलून भायर मारता. हें हांवें एसेंब्लीन सांगिल्लें. देर इज नो क्वेश्चन ऑफ PPP मॉडेल बस स्टँड इन फातोर्डा. फर्स्ट कंप्लेंट आहा रियल इस्टेट स्कॅम. सगळी FIR बिल्डराक दिता, येदेशें गूड बांदून दिता. तें करपाक आमकां सरकार नाका. सरकाराचे पयशान सरकारान करूं येता आनी आमकां बस स्टँड जाय. ओके 5 स्टार हॉटेलां आनी कितें हें तें जमनीचे 300 FIR हांवें करून दिल्ली. हांकां लुटपाक न्ही इलेक्शनाचे पयलीं. ते आमी अलाव करचेच ना. दे वील फेस अ पब्लीक एज्युकेशन. वेरी क्लियर. हाजेर तुका हांवें रिप्लाय दिवचीशी दिसता. हां, खरें सांग तुका. खरें काळजाक हात दवरून सांग म्हाका. हाजेर हांवें प्रत्युत्तर दिवप. अरे भाजपाचो अध्यक्ष मरतो, मातशें कितें तरी दवर मरे. हो जमनी रिटर्न करपाचो सब्जक्ट हो विशय हाडलो कोणें? ताणें हाडलो. ताणें सांगलें की सजेशन आपूण दिता, ती जमनी दिता म्हणून तुवें सांगिल्लें. हांवें केन्नाच जमनी दिता म्हणून सांगूंक ना. हांवें जमनी ट्रक टर्मिनसाक वापरल्या ताजे विरोधान स्टँड घेतलो. हांवें घेतिल्लो तेन्ना हांव नवो आमदार जाल्लो. तेन्ना फादर बिस्मार्क म्हणटा तो येवन ताणें मिटींग घेतलेली. तांचे शेतकार अजून जिते आहा आनी हो आमदार जो पडलो 3दा तोय जितो आहा. ताका याद आहा जाल्यार नकळो हांव तो विचारते. आनी इशू केलो की आमी हांगा ट्रक टर्मिनस येवंक दिवचें ना. मागीर आमी झगडले आनी तो ट्रक टर्मिनस बंद उडयलो. आतां फॉर द पर्पज ऑफ एक्विजिशन जी जमीन एक्वायर केल्ली ती त्या पर्पजाक वापरूंक ना म्हणून एक ग्रावंड की जमीन रिटर्न करची म्हणून हें ताणें म्हणलां. आनी तो व्हडलो सारको व्हडल्या पक्षाचो व्हडलो प्रदेशाध्यक्ष तो. म्हणटकर तो मुखेलमंत्री ताजें आयकता. कशें आयकता तें तुका सांगलां हांवें. ताणें ताका पेट्रोल पंप दिला बी म्हणून. तो पेट्रोल पंप कांय ऑप्शन जावंक ना. ताणें ताका दिला आनी ताका नांव दिलां बेस्ट ऑप्शन म्हणून. हें बी सगळें ताणें केलां. म्हणटकर हांवें म्हणलें की हो जर इश्यू ताका फुडें व्हरूंक जाय जाल्यार हांवें लेटर बरयलें कोणाक मुखेलमंत्र्याक की तुजो प्रदेशाध्यक्ष म्हणटा ती जमीन परती दिवची, हांवूय म्हणटा ती परती दिवची आनी शेतकारांक जमीन परती दिवची म्हणून. सो हांवें ती म्हणलें. आतां तो म्हणटा हांवें घर परतें दिवचें. तें शेतकारां बरोबर एक्वायर केल्लें तें ताजेर हांवें घर बांदलां. कित्याक आसा म्हणटा तो सारको ना. खरेंच चॅक करचें पडलें कितें घुसपलां कितें तें म्हाका कांय कळना. केन्ना केन्ना हे जॉयंट वेंचर आहा पळय ते मनशाक आवटो करतात. आनी माय तापला म्हणल्यार जाणा तुमी मे म्हयनो अजून सोंपूंकूच ना. जुनान पसून मे म्हयनोच आहा, पावसूच पडना. तो माय जेन्ना तापता तेन्ना मनीस कितें ताजे नेरवां फ्राक जाता. ही नेरवां फ्राक जाल्ली केस ही. घर परतें दिवपाचें खंय कोणाक दिवपाचें? हांवें म्हज्या बापायक दिवंक जाता, भाटकाराक दिवंक जाता, सुवारीशाक. तातूंत दामोदायक खंय आयलो मदीं. कितें सारको आहा म्हणटा तो. कितें तुमी विचारा म्हणटा का बाबा एक कितें उलयता काय. तो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो हो आयिल्लो
कोण रे तो सुपरिंटेंडंट ताका सांगता हांव ते मानिको म्हाजे एक हें घाल म्हणून हांगा हां IPHBचे एक सेल फातोर्डानूय जाय पडलें काय म्हणून कळना म्हाका कितें उलोवप तें चिंतून उलया म्हूण सांग मरे ताका नामून हांवें कितले लेवलाचेर पावूंक शकता म्हणून म्हाका शॉक जालो हें आयकूनच तूं पडते ती म्हणा कितें ती घर पडते ती कोणाक दिवं म्हज्या बापायक दिवंक नाका बापूय गेलो वयर म्हजो कोणाक दिवं आतां सुवारेशाक दिवं दामू सुवारेशाक सोयरो कोण कितें आतां उलयता तो असलें हाजेर उलोवपाचें कितें युरीन एक स्टेटमेंट केला की जो आमी जुडास म्हणिल्लो तो आपण विसरला आता खंय रेडी आहा विसरला आतां म्हणटा तो विसरता तो जालें आनी एक हांवें पळयलां की तो म्हाका शुभेच्छा दिता बिलेटेड सो आतां ताणें म्हाका शुभेच्छा बिलेटेड दिल्या म्हणून ताका हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें शुभेच्छा दिल्या तातूंत ताणें कितें म्हणलां फुडें तो तुमकां मेन इशू आहा खंय मरे ताणें म्हणलां कितें की आमी 2017 BJP बरोबर गेल्ले गोंयचे जनतेक खबर आहा गोंयचे जनतेक हेंय खबर आहा की BJP बरोबर हांवें युतीन सरकार केलो हांव BJPन भितर गेलो ना युतीन सरकार करतकर हो युरी आलेमांव आमकां जॉयन जालो आनी हो युरी आलेमांव जॉयन जातकर तो थोडे इश्यूज घेवन येवपाक लागलो आमचे एक इशू असो आशिल्लो की जो तो बायपास जाता तो बायपास पांझरकणी लोकांच्या घरांचे वयर वचून तो बायपास सरकार करूंक सोदताले ताका जाय आशिल्लें अलोंग द रेल्वे लायन जावचो ताणें म्हाका फोटो सगळो जोकी आलेमांव ताजे वर्करांक घेवन ताणें येवन म्हाका एक रिप्रेजेंटेशन दिलें हाजो फोटो तुमी पेपरार छापलो तोय फोटो आज मेरेन सोशल मिडियाचेर चॅक केलो आर्कायव्जान जाल्यार तो मेळटलो ताजे मागीर हो इशू घेवन हांव पर्रीकारा कडेन गेलो पर्रीकारा कडेन हांवें डिमांड केलो की हो बायपास अलोंग द रेल्वे लायन जावचो आनी पांझरकणीचे लोकांची घरां जी सेटबॅकान तांणी बांदलां हें सगळें प्रोटेक्ट जावचें ताजे मागीर पर्रीकार भायर पडलो म्हाका मंत्रिमंडळांतलो काडलो आनी BJPन जेन्ना म्हाका काडलो तेन्ना युरी आलेमांव आमकां सोडून गेलो BJP जेन्ना म्हजे बरोबर आशिल्ली तेन्ना युरी आलेमांव आमचे बरोबर आशिल्लो हो फॅक्ट वीच कॅनॉट बी इरेज दीस इज हिस्ट्री आतां ताजे मागीर तो आमदार जालो काँग्रेसीचो आमदार जालो आनी ताजे मागीर ताणें हो इशू मुख्यमंत्र्या कडेन रेज केलो मुख्यमंत्र्यान ताका एक सादें बारीकशें स्ट्रेच फ्लायओवर दिलो आतां कुंकळ्ळेचे जनतेन म्हळ्यार पांझरकणीच्या लोकांनी आनी थंयचे सायडींतल्या लोकांनी हें तकलेन चॅक करूंक जाय सारकें तकलेन धरूंक जाय की ते जे आमचे पर्यंत आयिल्ले तो डिमांड घालपाक तो डिमांड खरो एक्सेप्ट जालो काय कितें तो बायपास तांची घरां मोडून बायपास जातलो काय तांकां साल्वार केलो हें तांणी पांझरकणीच्या लोकांनी ताजेर विचार करचो आनी गोंयचे जनतेन विचार करचो इतलोच म्हाका सांगपाचें